आज गोयची परिस्थिती कितें आसा ती पळयात। आता हे सगळे नीज गोंयकार पालीवाडा उजगांव हांगासरले वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा, पूण फोंडे तालुक्यांतले हे लोक आज मार्च म्हयन्यानूच तांकां अशी परिस्थिती आसा आणि तांकां लागून आज खंय तरी उदकाची सोय ना। म्हणजे आज तांकां उदकाक लागून खंय तरी वण भटकची पडटा, म्हणजे झऱ्याचें उदक बी खावचें पडटा। Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आमकां 6 महिने जाले उदक येना। आमी परत हांगा येताली तरी सर आमकां सायड कितें सांगतालो जातलें तुमचें काम। तेज्या सुद्दां आमचें कामां हांगा भात जाता आनी ती आपूण मोटर दुसरो घालता सगळें सांगतात, पण आमचीं कामां जावना अजून पर्यंत। कोणा कोणा मेळ्ळी तुमी सद्या? आमी सद्या गावडेकर सर आनी तो सरपंच पंचा बीन कितें मेळ्ळी? पंच खबरूच ना, फक्त इलेक्शना टायमारूच तेंगे ती आपल्या वोटींग करा अशें म्हणून सांगता। आता तुम्ही शॉर्टेज जाता म्हणजे मागीर कितें करता उपाय? मागीर उदक हाडता? आमकां झर आसा पूण ती पयस पडटा, गाडयांनी हाडचें पडटा। गाडयांचेर डिपेंड आसा। आतां सुकतलें आनी थोडे दिसांनी तें उदक सुकतलें। सरकारा कडेन कितें मागणी करूं शकता? आमकां डेली रेग्युलर उदक प्लांटा वयलें आनी एक 1.5 वर्स पयलीं आमकां तें उदक मेळटालें, पयलीं रातचें कंटिन्यू मेळटालें, 9 रातचें येतालें, सकाळचीं 6 वयतालें उदक। आतां तें एक अर्द वर सुद्दां मेळना। तुमकां कितें प्रॉब्लेम जालो म्हणून सांगला हांगा बीन ऑफिसान? पायपलायनीचें सांगता, पंपाचें सांगता, एक्झॅक्ट कितें एक्झॅक्ट कांयच ना। पायपांनी वारो जाला, वाल चेंज केल्या, पूण अजून हें करूना, डिटेक्ट जावना। रेग्युलर अशें उदक अजून येवंक ना। आतां 2 वीक जाले आमी येवन गेल्या, रेग्युलर उदक अजून सुद्दां चालू जावंक ना। ही कितली पावट तुमच्या हांगा? ही आमची सेकंड पावट। पण आमचे फोनार डेली फोनार कॉन्टॅक्टान आसात मिनिस्टर सगळे येवन वयताले, आमी येवनच द्या। आतां सेकंड टायम न्ही पळय आमी। आतां कोण मेळ्ळा तुमकां? दोन्ही पावट मेळ्ळा आमकां, दोन्ही पावट आमकां आश्वासनच मेळ्ळें, जातलें मेळटलें। ओके करूया। आनी उदक चडशें उदक मायग्रंटांक फूल आसा 24 वरां, पण आमकां गोंयकारांक कांयच ना। ओके, तुमच्या एरियेन सगळे गोंयकार आसा? थोडे आमच्या वाड्यार गोंयकार सगळे, बाकी सगळे मायग्रंट आसा, 4 वाटेनी भरलेले आसा। पूण तांकां मेळटा? तांकां मेळटा, तांकां कशें मेळटा, कोणाच्या ग्रुपेन मेळटा तें तांकां खबर आसा। आज गोयची परिस्थिती कितें आसा ती पळयात। आता हे सगळे नीज गोंयकार पालीवाडा उजगांव हांगासरले वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा, पूण फोंडे तालुक्यांतले हे लोक आज मार्च म्हयन्यानूच तांकां अशी परिस्थिती आसा आणि तांकां लागून आज खंय तरी उदकाची सोय ना। म्हणजे आज तांकां उदकाक लागून खंय तरी वण भटकची पडटा, म्हणजे झऱ्याचें उदक बी खावचें पडटा। आणि त्यांचे थंय तो गांजे बंदारो आसा, मागीर ओपो पायपलायन आसा, हे तांकां नियर बाय सगळें आसा, पूण तांकां नियर बाय आसून हांगा तांकां उदकाची परिस्थिती सामकी बिकट आसा। सो हांव सरकारा कडेन मागता जो टेंडर सुद्दां आतां कितें सिस्टम सांगल्या पळय ही खंय तरी रॉंग प्रोसेस आसा। इतले वर्सां खंय आशिल्लें कितें जावपाक, पूण हे नीज गोंयकारांक खंय तरी अवॉयड केल्या आनी भायले लोक म्हणटा ती सांगते प्रमाणे भायले लोक जे येवन रावल्या त्यांची हांगासर सारकी वेवस्थीत सोय केल्ली आसा। म्हणजे सादारण उजगांव गांवांत 6,000 सुद्दां जे भायले लोक येवन रावल्ले आसा त्यांची वेवस्थीत सोय केल्ली आसा आणि हे नीज गोंयकार लोकांक शेणिल्ले आसा। ही सरकाराची परिस्थिती। आणि फाल्यां जर हे 39A जावं बाकीचे जे कितें हाडला पळय हें कितें कॉन्क्रिटायजेशन करपाचें, फाल्यां डोंगर कॉन्क्रिटायजेशन केलें जाल्यार उदक हे लोकांक खंय पावतलें? भायलेच लोक येवन रावतले आणि तांकांच उदक आणि हे नीज गोंयकारांक सगळे अपेक्षीत दवरतले। सो मागणी कितें आसा सरकारा कडेन? मागणी सरकारा कडेन ही आसा, जे कोण नीज गोंयकार आसा तांकां पयलीं उदकान सॅटिस्फाय करा। हर घर जल म्हणटाले पळय ती परिस्थिती ना, ही जावपाक जाय। आणि सरकारान सुद्दां म्हटलेलें आसा गोंय 100% हर घर जल जाल्लें आसा म्हणटा, पूण नळच हांगा उदक येना जाल्यार हर घर जल कशें जातलें? नळ आसा पूण जल ना, नळ आसा पूण जल ना, अशी बिकट परिस्थिती आसा। सो सरकारान हेचेर योग्य पॉल्युटेड आहेत तुमकां? आतां तांच्यानी सॅम्पल हाडलं तें सुद्दां दाखयल्यार कळटलें, पोल्युटेड सॅम्पल हाडलें पळयल्यार सुद्दां कोण हातीन सुद्दां घेवचे ना। बोरवेलाचें उदक मेळटा तांकां, ही परिस्थिती गोंयची आसा।